Alpen Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या लायव्ह कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. अशें म्हणटात की नेसेसिटी इज दी मदर ऑफ ऑल इन्वेंशन म्हण. पण सद्याक जो प्रसंग आयला आनी जी परिस्थिती आयल्या तातूंत खूश जावपा सारकें जरी कांय नासलें तरी जो प्रसंग येता तो धीटपणान ताका तोंड दिवप, तातूंतल्यानय कितें तरी बरें भायर काडप आनी फुडें वचप. म्हाका दिसता अख्खी मनीसजात ह्या एकाच ध्येयान आज मेरेन मुखार गेल्या. आनी आज जेन्ना आमी प्रुडंट स्कॉलर्स लॉन्च करतात, सुरवातीक आमी 12वीचे क्लासी लॉन्च करतात. फाल्यां सावन सकाळीं 8 ते 10 हे लॅक्चर्स सुरू जातलीं, एवरी डे फ्रॉम मंडे टू सॅटर्डे. आनी हें करपा फाटलो हेतू होच की जेन्ना आमी वेगवेगळ्या शिक्षणीक संस्था कडेन उलोवपाक लागले तेन्ना सगळ्यांची एक आशिल्लो की ऑनलायन चलता पूण सगळ्या म्हऱ्यान पावना. आनी एक गजाल लक्षांत आयली की ऑनलायन जेन्ना चलता तेन्ना प्रुडंट ताज्या की चड सगळे लोकां म्हऱ्यान पावता, गांवांनी पावता. सो जेन्ना चॅनल आसा तेन्ना आमच्या भुरग्यांक ताजो फायदो जावचो आनी एटलिस्ट बोर्डाची परिक्षा 10वी आनी 12वी ह्या 2 स्टँडर्डांची ज्यो म्हत्वाचे आहात तातूंत भितर एक आमचें योगदान येवचें आनी त्याच बरोबर सुरवात 12वी कडच्यान करची आनी मुखार 10वीचोय विचार करचो. अशें हातूंतल्यान ही गजाल सुरू जाली आनी तो उपक्रम आमच्याय खातीर एक व्हडलें आव्हान. आमीय शिकतात आनी ती लॉन्च करपा खातीर आज आमी हांगा जमल्यात. आमचे बरोबर मानेस्त आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, एज्युकेशन डायरेक्टर आसात वंदना राव, वेलकम. आमचे कडेन लुपिनाचे के श्रीनिवासराव सर, वेलकम. दे आर सपोर्टिंग अस फॉर दीस इनिशिएटीव. आमचे कडेन प्रिंसिपल फोरमाचे, हायर सेकंडरी प्रिंसिपल फोरमाचे चेअरमॅन आसा दामोदर पंचवाडकर. आनी आमच्या सुरवातीच्या संभाशणांतल्यान जी गजाल सुरू जाली ते प्रिंसिपल दीपक आमोणकर आमचे बरोबर आहात. हांव चड वेळ घेना, हांव दीपक बाबाक सांगता की इनिशिएटीव कितें, कारण टिचर्स जेन्ना आमी म्हणटात 12वी तेन्ना फक्त एक स्ट्रीम आसना, वेगवेगळी स्ट्रिम्स आसतात आनी तातूंतले फावंडेशन कोर्सीस काडून टिचरां कडेन उलोवन एवरी डे, आय एम टेलिंग यू दिस इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग, चॅलेंजींग. वी आर शूटिंग एवरी डे फॉर 3 to 4 hours and we are post producing every day for 2 hours. Means even and plus we are producing other things. We are producing news, we are producing programs, and at the same time we are shooting every day for 3 to 4 hours and post producing for 2 hours. I think an exercise of this scale has never been done before, at least in Goa. आणि तातूंत भितर जे सगळ्यांत व्हडलें योगदान आसा ते म्हळ्यार प्रिंसिपल फोरमाचें दीपक बाबाचें, आनी ताजेर खूब तकली फोडून काम केलां. हांव सरळ तुमचे म्हऱ्यान वता की सांगचें की इनिशिएटीव कसो सुरू जालो आनी मुखार आमी कशें वतले. विचार येयलो आयच्या ज्या सिच्युएशनूच अशें आसा की सगळे संभ्रमान आसलेले, तशे टिचर्स आसलेले, पेरंट्स चड आसलेले आनी भुरगीं आसलेलीं. कांय स्कुलांनी आपापले ऑनलायन टिचींग सुरू केल्ले. डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनान तशें ऑनलायन वर्कशॉप जो आसा तो घेतलेलो. त्यामुळे आमी गुगल मिटा कडेन खूब फॅमिलियर जाताले. पण अनेक भुरगे अशे आसलेले की जेंचे पर्यंत नेटवर्क कनेक्शनाचो प्रॉब्लेम किंवा डिवायसाचो प्रॉब्लेम अशें सगळें आसलेले. ह्या विचारान आमी टिचर म्हणून कितें तरी करपाक जाय. त्यामुळे पयलो हांव प्रिंसिपल फोरमा कडेन उलयलो. इमिडिएट रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह मेळ्ळो की मॅनेजींग कमिटी जी आसा आमची हायर सेकंडरी प्रिंसिपल फोरमाची, तेंच्यांनी इमिडिएट येस वी वील गो अहेड वीथ दीस. आनी सांगपाक खूब बरें दिसता की क्वीक रिस्पॉन्स जो मेळ्ळो. म्हणजे प्रुडंटा कडेन ज्या वेळार उलयलो, तेंचे रिपोर्ट घाडी आसा तेंचे कडेन उलयलो, तेंच्यांनी इमिडिएटली प्रमोद आचार्यांक कॉन्टेक्ट करून एका झूम मिटिंगेन आमचे फायनल जाली. क्वीक रिस्पॉन्स कितें आसता आनी तेजे कशे फायदे जाता हे खरेंच प्रुडंटा कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. एका मिटिंगेन आमी सगळें फायनल केलें. तेंच्यांनी आमी मांडलेल्यो त्यो आयडिया ज्यो आसा तेज्या फुडें वचून आनीक बऱ्योचश्यो आयडियाज आमकां सांगल्यो की टॅलिकास्ट जर जातलोच त्याच बरोबर FB फेसबुकाचेर तो मेळटलो आमकां, यूट्यूबाचेर मेळटलो, तेंच्या सायटीचेर मेळटलो. जर समजा टॅलिकास्ट कोणाक चुकलो जाल्यार अनेक माध्यमां आसा जेच्या तर्फे हे लॅक्चर्स आमकां मेळटले. फर्स्ट फेजीन जो आसा तो आमी पयले 6 सब्जेक्ट घेतल्या. ते म्हणजे मॅथमॅटिक्स अँड फिजिक्स, इकॉनॉमिक्स अँड अकाउंटन्सी,
हिस्ट्री अँड इंग्लीश असे हे फर्स्ट फेजीच्यान आणि भर असो दिला की फर्स्ट फॉर्मेटीव एग्जाम्स जाता ती ह्या वर्सा कशी जातली कितें जातली तेज्यो डायरेक्टिव्स ज्यो गायडलायन्स ज्यो आसा त्यो येतल्योच पण फर्स्ट फॉर्मेटिव्हचो पोर्शन जो आसा तो ह्या 6 सब्जेक्टांचो फर्स्ट फेजीन कंप्लीट करचो आणि त्यानंतर फुडल्या 6 सब्जेक्टांना हात घालचो म्हणजे आमी आतां ऑलमोस्ट पहिल्या 6 सब्जेक्टांचे फर्स्ट फॉर्मेटीव पर्यंतचो पोर्शनाचे रेकॉर्डिंग जे आसा ते पूर्ण जाल्लें आसा अँड वी आर गोईंग फॉर नेक्स्ट 6 सब्जेक्ट दॅट इज बायोलॉजी अँड केमिस्ट्री बिजनस स्टडीज अँड सेक्रेटरियल प्रॅक्टीस अँड पॉलिटिकल सायन्स आणि सोशियोलॉजी सो ह्या 6 सब्जेक्टांक आमी वयतले आणि त्यानंतर थर्ड फेज जी आसतली ते उरलेले सब्जेक्ट लँग्वेजीस उरलेले आसा आणि कांय सब्जेक्ट्स उरलेले जे आसा त्या सब्जेक्ट जे आसा तेजें रेकॉर्डिंग जातलें प्रुडंटा कडल्यान इतलो प्रतिसाद मेळटा कित्याक आमच्या हायर सेकंडरीन डॉक्टर के वी हेडगेवार हायर सेकंडरीन तेजें रेकॉर्डिंग जाता तेजी जी टीम येता ती 4 वरां टायरलेसली काम करता आणि बऱ्या पद्दतीन रेकॉर्डिंग म्हणजे आमचे टिचर्स जे थंय रेकॉर्डिंगाक येता खरें म्हणल्यार गोंयच्या बऱ्याचशा टिचरांक कॅमेरा फेस करपाचो संवय नासली पण ह्या हितूनच्यान ही टीम जी आसा ती इतली मोटिवेट करता टिचर्स रेकॉर्डिंग जाल्या उपरांत सॅटिस्फाय जावन वयता आपलो कंटेंट टिचरा कडेन आसताच पण टिचरांक कॅमेरा फेस करपाची संवय नासल्या कारणान थोडोसो पयली भंय दिसता पण बऱ्या पैकी लेसन्स तयार जाल्ले आसा बऱ्या पैकी लॉजिस्टीक सपोर्ट जो आसा तो प्रुडंटा कडल्यान मेळ्ळो आसा आणि तोच सगळ्या स्कुलाच्या सगळ्या स्टुडंट्सां कडल्यान आनी पेरंट्सां कडल्यान तो मेळचो अशी आनी तो मेळटलो अशी हांव आशा करतां आनी थांबता धन्यवाद दिपक थँक्स अ लॉट अगेच तुमी एका मिटिंगे भितर फायनल जालें बट खरेंच दिसता की आमकांय दिसतालें की कितें तरी करचें पूण तें काम येदें व्हडलें की आमकांय कितलें कळटा शिक्षणांतलें आनी तें कशें करप ऑन ग्रावंड म्हणजे आमी लॉजिस्टिकल सपोर्ट प्रोवायड करतले बट देन टिचर्स जाय बरी टिचर्स जाय जे टिचर्स कॅमेरा मुखार उबो रावन गजाली शिकयतले अशी टिचर्स जाय आनी ती डेटाबेज काय आमचे कडेन आसप शक्य ना सो थँक्स अ लॉट फॉर गिवींग अस दीस ऑपॉर्च्युनिटी आय नो इट्स अ ह्यूज टास्क वील डू अवर बेस्ट हांव इतलेंच मागता सगळ्यात पयलीं मुख्यमंत्र्या कडेन की जी लेक्चर शूट जाल्या तांचे 2 मिनटाचो हायलायट्स व्हिडिओ आहा तो तुमी व्हिडिओ इनॉग्रेट करचो टायम टेबल आनी पोस्टर इनॉग्रेट करचें आनी मागीर आमी कार्यावळ मुखार व्हरया Welcome to the 12th standard. Hello students, how are you? I'm excited. Are you? I'm not getting reaction from you, but I hope you are excited. Because after so many days we are meeting virtually through television media. 12th standard first topic we have accounting for partnership basic concepts. Physics is a study of natural occurring phenomena. Find the correlation between these physical quantities. Measure these physical quantities. That is what physics is all about. The word economics is derived from the ancient Greek word economia. 2 key terms which are important over here are the household and management. Somewhere in 1856, 2 British engineers were laying or were assigned the task of laying a railway line from Karachi to Lahore in Pakistan. They did not know that they had kind of touched the ruins of a very ancient civilization. During last academic year, we started with a new branch of mathematics called as calculus. We started with a lesson or the concept called as sets. Theory of demand. The chapter I have taken from microeconomics. When we say demand, it is a desire to buy a commodity. Even remember in this lesson what are we going to deal is, we are going to deal about the Mahajanapadas. Flamingo of standard 12 has 2 main parts. One is prose, the other is poetry. I am confident that you will enjoy this new form of study of this subject. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals, in association with Higher Secondary Principals Forum.
हांव मागता प्रिंसिपल फोरमाचे अध्यक्ष दामोदरराव पंचवाडकर हांचे कडेन की 2 शब्द उलोवचे आनी सांगचे की प्रिंसिपल फोरमाक हें करतना कितले त्रास पडटात ते. गांवांनी कनेक्टिविटी प्रॉब्लेम आसता त्या कारणाक लागून ते सगळेच ऑनलायन क्लासीचो सगळोच फायदो घेवंक शकनात. हाका लागून आमी प्रिंसिपल फोरमांनी जो विचार केलो की अशें जें कितें माध्यम आसा हाचें माध्यम आसा की तें गांवांनी पावतलें. आनी मागीर 1-2 दिसांनी म्हज्या वांगड्याचो प्रिंसिपल आमोणकराचो फोन आयलो. तो म्हणपाक लागलो आपलो एक प्रपोजल आयला प्रुडंट मिडिया कडल्यान की अशें आसा. हांवें एक म्हज्या वांगड्यान विचारलें आनी रोखडोच हयकार दिलो. आनी ताका लागून मागीर हांव आनी 1-2-3 प्रिंसिपल आनी टिचराची यादी काडली आनी जे कोण बेस्ट टिचर आसात तांकां जे कोणाक जे दे कॅन डिलिवर द लेक्चर्स फ्लुएंटली, सो आमी त्या टिचरांक सिलेक्ट केले आनी रिकॉर्डिंग सुरू जालें. हांव म्हजे वतीन आनी हायर सेकंडरी प्रिंसिपल फोरमाच्या वतीन प्रुडंटाचें हांव अभिनंदन करता, तांचे सगळे कर्मचाऱ्याचें अभिनंदन करता की हो जो उपक्रम आसा दीस प्रोजेक्ट इज फॉर अ गूड कॉज. आनी हांव असो निश्चितच गोंयचे जे हायर सेकंडरी भुरगे जे शिकतात तांकां निश्चितच फायदो जातलो अशें म्हणून हांव म्हजे 2 शब्द आवर्ते घेता. धन्यवाद. सर, थँक्स अ लॉट. तुमचोय आदार असोच आसूं दी. वी कॅनॉट डू सच अ मॅसिव एक्सरसाइज विदाउट सपोर्ट of other private players. So it is a private kind of a partnership, and Lupin has been the first brand to be on board as a part of their CSR. So I request Mr. K. Srinivas Rao to speak few words. This is a great honor to me to be part of this program. I really myself I am feeling great, and I was excited when this Prudent Media told me they are starting one program on live to show the students of Goa, particularly 10+2, where the people academic year is in question mark. So when they have explained me, I was very much excited, and I told I have one thing in my mind where from my childhood and during my education and when I have started my career more than 20 years back, the education providing at the rural area is totally different from the urban area. In urban area also different educational centers are giving different type of education, and their career and the growth of that students is totally depends on how they have grown up and how the teachers has taught them and what they learn. But last 3 months, even in the private organizations, we are also facing many problems. One-to-one meetings are missing. But when things are happening on net, on media, on webinars, there is a huge change and understanding, and sometimes most of the time we are recording and we are listening once again what we are missing and all that. So our knowledge is increasing, and also there is a huge improvement. And one more thing I want to thanks to the Prudent Media which came this program as Prudent Scholars, and I am also part of that one. I am very happy, and the Lupin company. In Goa, I will tell one more example of Goa. We worked more than a dozen schools in Goa, northern Goa. We have provided infrastructure, water, toilets, and Swachh Bharat and all that. The results what we have expected is not coming because of various reasons and their surroundings and all that. But whereas this network-based coaching and all that will give uniformity to each and every child. And if they miss something during the online classes, they can go through the YouTube and they can find out what they missed, and they can review it. This is a great education. And also apart from that, in future if the media and other media people, if you will work it, and we can show video type of coaching, that will improve a lot by just listening to the lecturer or teacher. If you'll see the video or cinema type of things in the theater, the level of understanding will be far better, and this will help each and every student. And one more thing I want to tell, each and every student will have similar knowledge, similar thing. The lecturer is same now, and how much we will grasp and how much we will grow. And among this, about 50 to 100 schools are there. Among these, best lecturers will be giving the lecture, and we will get uniform coaching to each and every one of us. And one more thing, now this pandemic situation, last 3 months or 4 months we are facing, every problem
we will have a solution. This type of situation, no one in the world, in this generation has not faced, and people will find innovative ideas for betterment of their life. And this is one I can think, because the cost of the education is also now very high in the private schools, even in the urban areas or rural areas, wherever the private schools are there, and everyone have to follow similar system, and people will get similar education, and everyone is equal in the nation, and they will contribute to the nation in the coming days. And with this I will be closing. I would like to convey my best wishes for each and every person who is a part of this program. Thank you. Thank you, sir. एक डिपार्टमेंट सरकार, so one department that I think we will need constant support and guidance is the education department. We spoke about private partnership. I think we also require private-public partnership. I request Director Education to speak few words on this occasion. First of all, I'd like to congratulate Prudent Media and Principals Forums for coming up with such a great effort. I'm sure that this will supplement the efforts of the department. We are also working for providing education to children who are left out of online education. We are also working towards providing such educational content for the primary classes, and in fact we'll be partnering with Prudent and DD Goa for provision of the same. Honorable CM has already given a go-ahead to the proposal, and again, since you are progressing from 10th standard and 12th standard, we will be supplementing your efforts from the elementary classes itself. Again, I'd like to keep my remarks brief, and since everybody has spoken about the program, I wish all of you the very best, and I look forward to seeing the content myself, and we'll be uploading this content on the Diksha platform so that students can use that content later on also, and for asynchronous sort of learning. Again, thank you so much for giving us this opportunity. हांव जेन्ना पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप म्हणटा तेन्ना म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांचो रोल सगळ्यांत म्हत्वाचो आसता. आनीक तुमच्या घराक शिक्षण आसा, तुमच्या घराक शिक्षिकाय आसा, सो म्हाका दिसता तुमचेर इल्ली नैतीक जबाबदारी ह्या गजालीची चड आसा. ती तुमी कशी पार पाडटले तेच गोंयाक सांगचें, कारण सद्याक प्रसंग आनी परिस्थिती तशी आसा. The Prudent Scholar, powered by the Lupin, and in association with the Higher Secondary Association, High Secondary Principal Forum, हाज्या उक्तावणच्या कार्यक्रमांक म्हजे बरोबर जे पावर्ड बाय ज्यांच्यांनी सपोर्ट केला प्रायवेट पार्टनर लुपीन कंपनीचे तांचे जनरल मॅनेजर के श्रीनिवासन, हायर सेकंडरी प्रिंसिपल फोरमचे चेअरमॅन बाप पंचवाडकर, टीचर हायर सेकंडरीचे टीचर्स बाप हे प्रिंसिपल बाप दीपक आमोणकर, डायरेक्टर एड्युकेशन वंदना राव, आणि प्रुडंट बाप प्रुडंटचे संपादक बाप प्रमोद आचार्य, प्रुडंटचे सगळे बाकीचे स्टाफ. सगळ्यात पयली हांव खूब अभिनंदन करता प्रुडंटच्या पुराय टिमीचे. दे हॅव टेकन द इनिशिएटिव्स. जशें बाब दीपकान सांगलें, आपूण फक्त तांचो रिपोर्टर घाडी हाजे कडेन उलयलो, तांणी विदीन अ सेम मिटींग प्रमोदाक सांगलें, आनी इतकें फास्ट सगळें जावन येयलें. हें केन्ना जाता, जेका समाजांत कितें तरी करपाचें आसा, देन ओन्ली इट इज पॉसिबल. म्हणजे जेका आमी म्हणटा समाजाची तळमळ आसा, समाजांतलो प्रॉब्लेम कळटा आनी तो सॉल्व करपाक जाय. हाजी जेन्ना ताका खंत आसा तेन्नाच तें जावपाक शकता, अदरवायज इट इज नॉट. त्या खातीर तांच्यांनी इनिशिएटिव्ज घेवन इतके बेगीन स्टेप घेतली, त्या खातीर तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. निश्चितच तांच्यांनी सुरू केल्लें फर्स्ट इनिशियल स्टेज फॉर द 12th स्टँडर्ड, कारण फाटले एक म्हयनोभर जाले, म्हणजे 4 जुनाकच्यान आनी ताज्या पयलीं फर्स्ट टायम म्हणजे एकदां आमकां म्हणजे कोविड-19 जालें म्हणून 11,000 टिचरांक आमी ऑनलायन टिचिंगाची ट्रेनींग दिवपाक शकले. म्हणजे एट द एज ऑफ 58 इयर्स आमचो टीचर ऑनलायन वता, गुगल मीट करता, शिकता, स्वता ट्रेनींग घेता. खरोखरूच कॉंग्रेच्युलेट करता म्हज्या डिपार्टमेंटाक, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन एंड डायरेक्टर. दे हॅव टेकन द इनिशिएटिव्ज, आनी फर्स्ट टायम गोंयान अशा पद्दतीचो प्रयोग जालो, तांच्यांनी शिकले. ताजीच इनिशिएटिव्ज घेवन बाकीच्या सगळ्यांनी फुडाकार घेतलो, आनी ताका लागून सगळ्या स्कुलांनी सुरूय केलें. बट ड्यू टू कनेक्टिविटी, ड्यू टू आमी जशें म्हणटलें की डिवायस काही जाणां कडेन ना, आनी आमी सगळ्या जाणांक सरकार म्हणून प्रोवायडूय करूंक शकना. ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान परत एकदां म्हणजे आमी टिचरांक की बरेचशे फावटी
टिचर हे जर कॉन्सन्ट्रेट आसतले एड्युकेशनाचेर आनी भुरग्यांचेर जाल्यार तेंच्यांनी ती 5 ते 6 वरां हायर सेकंडरीत आसत स्कुलान आसत बसून ताजेर विचार करचो पडटलो. आमी कितें करचें, कशें कनेक्ट रावचें, भुरग्यांक कशें कनेक्ट रावचें, पेरंटा कडेन कशें कनेक्ट रावचें, व्हिडियो कसो काडचो, धाडचो कसो, ह्यो सगळ्यो गजाली एकदां घरा कडेन बसून जावच्यो ना. देन सगळें आमी जी मिटींग घेतली म्हणजे प्रिंसिपल फोरम्स, हेडमास्टर एसोसिएशन आनी डिपार्टमेंट दे हॅव डिसायडीड की टिचर्सांनी स्कुलान आयल्या उपरांत ताजो फायदो जो आसा हो खुबश्या जाणांक बऱ्या पद्दतीन जातलो. दे विल बी कॉन्सन्ट्रेटींग ऑन देयर स्टडीज. आनी ताज्या उपरांतूच की गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें की तांच्यांनी स्कुलान येवन की तांच्यांनी लेक्चर्स जे आसा हे व्हिडियो लोड करचे म्हणजे ऑनलायन ना जाल्यार ऑफलायन तांकां शिकपाक मेळटलें. ह्यो सगळ्यो गजाली डिपार्टमेंटान इनिशिएटिव्ज घेवन केली. बट एका प्रुडंटान म्हणजे आमी म्हणटाले की आनी एक स्टेप फुडें वचून तांच्यांनी आपलो प्रुडंट चॅनल ज्याचो रीच सगळ्या पेक्षा चड आसा, सगळ्यांच्या पर्यंत आसा आनी रीच नाय जाल्यार यूट्यूबाचेर आनी बाकीच्या माध्यमाचेर वचून बाकी सगळे जाण पळोवपाक शकतले. हाज्या खातीर म्हाका दिसता हरशीं जाल्यार स्टुडंट्सांक फक्त एकाच टिचरा कडल्यान शिकपाक मेळटालें. आतां म्हाका दिसता एडिशनली 2 टिचरां म्हणजे दीस इज लायक अ ट्युशन दिल्ल्या सारकें. इन शॉर्ट दीस इज ह्या स्टुडंट्सां खातीर खरें गिफ्ट आसा बाय प्रुडंट एंड लुपीन म्हणपाक काय हरकत ना की तांच्यांनी इन शॉर्ट तांकां सगळ्या जाणांक फ्री ऑफ कॉस्ट घरा कडेन बसून तांकां एडिशनल टिचर द बेस्ट ऑफ द टिचर जे आसा पळय न्हू हे तांकां घरा कडेन बसून शिकयतले. ती तांच्यांनी ही ऑपॉर्च्युनिटी तांच्यांनी घेवची. सगळ्यांनी ह्या मुद्दामून म्हणजे तांचो शेड्यूल टायम ज्या पद्दतीन 8 लेक्चर सुरू जातालो तोच टायम मेंटेन करून 8 ते 10 हो टायम मेंटेन करून तांच्यांनी लेक्चर्स दवरल्या. 12th स्टार्ट केल्या. हांव आतांच डायरेक्टरा कडेन उलयतालो की आमचे डिपार्टमेंट इन कॉर्डिनेशन वीथ द प्रुडंट आनी दूरदर्शन वील स्टार्ट वीथ द 10th स्टँडर्ड फर्स्ट. म्हाका पयलीं तुमी 12th केला तर आमी 10th स्टँडर्डाचे जे आसा हे पयलीं सुरू करूं येता. म्हणून सगळेच जे स्टुडंट्स आसा आपल्या घरात प्रुडंट चॅनलाच्या फुडें बसून म्हणजे शिकोंक शकतले. फक्त प्रत्येका कडेन मागीर डिवायस मोबायल आसूंकूच जाय असो ना. म्हणजे म्हाजे कडेन मोबायल ना, म्हाका क्लास अटेंड करूंक मेळना, म्हाका शिकपाक मेळना, हाज्यो कंप्लेन्स ज्यो आसा पळय आसच्यो ना. आपल्यागेर जरी चॅनल कदाचित नासत जाल्यार सायडीच्या घरांत तरी आसतलो किंवा जो आपलो पेरंट्स आयल्या उपरांत ते आपल्याक व्हिडियोचेर पळोवपाक मेळटलो, यूट्यूबाचेर पळोवपाक मेळटलो. निश्चितच म्हणजे आमी जेका म्हणटा की इट इज 100% रीच टू द स्टुडंट्स हें जावप गरजेचें आसलें. आनी तो रीच म्हाका दिसता निश्चितच प्रुडंट चॅनलाच्या निमित्तान 100% रीच जो आसा हो प्रत्येक स्टुडंटा पर्यंत पावतलो हाजी निश्चितच अपेक्षा करता. आमकां म्हाका दिसता आनी खूब म्हयने मास्क वापरचो पडटलो, सोशल डिस्टन्सींग वापरचें पडटलें, सॅनिटायझेशन वापरचें पडटलें. ज्या पद्दतीत कोवीड केसीस वाडत आसा जगभर, देशभर, गोंयभर आमी हाज्या सगळ्या पासून आमकां सोल्युशन हें काडचेंच पडटलें. स्वताक आमी प्रिकॉशन्स घेवचे पडटले. आपल्या घरच्यांची आपुणूच काळजी घेवची पडटली. त्या खातीर मास्क, सॅनिटायझर आनी सोशल डिस्टन्सींग ह्यो गजाली मेंटेन दवरच्यो पडटल्यो. आनी हातूंतल्यानूय बी फक्त परत एकदां लॉकडावन हें सोल्युशन न्ही, कारण लॉकडावन केलें म्हणूनय हेजेर सोल्युशन येवचें ना. आमकां हाज्या बरोबर जें आसा हें फुडें वयचें पडटलें. कारण हें जर आमी करतले आसत जाल्यार निश्चितच हाज्या बरोबर फुडें वचप हें गरजेचें आसा. म्हण हांव समेस्त सगळ्या स्टुडंट्सांक पयल्यान पयलीं 12वेच्या ताज्या उपरांत 10वेच्या म्हणजे हो लॉकडावन म्हणजे ह्या पिरियडांत जरी स्कूल सुरू नासलें, हायर सेकंडरी सुरू नासली, कॉलेज सुरू नासली जाल्यार सुद्दां म्हणजे खंयसरूच आमची स्टडी बंद जावंक ना. खंयच्याच म्हणजे इवन दो इन प्रोफेशनल कॉलेजीस ऑल्सो आमकां ज्या ज्या पद्दतीची फेसिलिटीज एवेलेबल आसा त्या त्या पद्दतीची फेसिलिटीज सगळ्यो प्रोफेशनल कॉलेजी पासून प्रायमरी पर्यंत सगळ्यो फेसिलिटीज म्हाका दिसता टिचर्सांनी ही एक चॅलेंज स्विकारची की आपूण कशा पद्दतीन स्टुडंट्सा कडेन पावपाक शकता त्या त्या पद्दतीन पावचो. कारण गव्हर्मेंट आपल्या परीन सगळ्या दृश्टीन सगळ्या जाणांक सपोर्ट करीत आसा. बट ही चॅलेंज जर आज टीचर स्विकारीत आमी म्हणटा जेन्ना आमी टीचर प्रोफेशनान येता तेन्ना आमी एक दीस इज अ डेडिकेटेड प्रोफेशन फॉर भुरग्यां खातीर आमी डेडिकेटेड प्रोफेशन आसा. तातूंतल्यान तेंच्यांनी प्रायमरी पासून प्रोफेशनल कॉलेजी पर्यंत सगळ्या जाणांक आपूण कसो टच जातलो हें पळोवप आनी निश्चितच म्हाका दिसता ते आपल्या परीन सगळे प्रयत्न करतले. फक्त सरकाराचेर रावचे ना किंवा सरकाराकूय दोश दीत बसचे ना. आमकां सोल्युशन काडप
हें म्हत्वाचें आसा आनी खरें सोल्युशन जें आसा हें तुमीच स्वता काडपाक शकता. सरकार आपल्या परीन प्रत्येक गोश्ट प्रत्येक प्रसंगांतल्यान वाट काडपाचो प्रयत्न हो आमी हर तरेन करता आनी निश्चितच आमकां खबर आसा आमचें एड्युकेशन डिपार्टमेंट हायर एड्युकेशन ह्या सगळ्या दृश्टीन वेवस्थीत रित्या काम करता आनी जेन्ना प्रायवेट पार्टनर्स आमकां मदत करता हाका अजुनूय बी खूब बऱ्या रितीन आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक हाजो आमकां फायदो जाता. आमकां म्हाका दिसता पयलेच फावटी ह्या कोवीड सारकिल्या महामारींतल्यानूय फुडें वचपाची शिकपाचो प्रसंग दीस इज द फर्स्ट टायम एक्सपिरियन्स. हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो एक्सपिरियन्स नाशिल्लो. फुडें केन्ना तरी डिजास्टर जालो जाल्यार हो एक्सपिरियन्स जो आसा हो कावंट जालो वयतलो म्हाका दिसता. निश्चितच हातूंतल्यानूय बी आमी खूब कितें शिकतले आनी हांव परत एकदां प्रुडंटाक खूब खूब शुभेच्छा दिता. तुमची पुराय टीम जांच्यांनी 3-3 वरां रिकॉर्डींग करप स्पेशली स्कुलान वचून हाज्या खातीर तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. तुमच्या मॅनेजमेंटाकूय शुभेच्छा दिता. दे हॅव टेकन दीस इज अ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हणजे एक आमी जाका म्हणटा की समाजाचें आमी कितें तरी देणें लागता म्हणून ह्या कठीण प्रसंगाचेर पुराय गोंयांतल्या विद्यार्थ्याच्या खातीर तुमी घेतलेलो इनिशिएटिव्ज खरोखरूच वाखवण्याजोगी आसा. सरकारा कडल्यान आमी म्हणटा तसो जो 10th स्टँडर्ड जाता तितके बेगीन तुमच्याय बरोबर सुरू केलो वयतलो. परत एकदां प्रिंसिपल फोरम आनी बाकी सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं. थँक्स अ लॉट. एक गजाल सांगता की आमचे कडच्यान जो आदार जाय 10वे खातीर तो पुरायपणान आसा. आमी उलोवपाक सुरवात केला इवन प्रिंसिपल फोरमाचे कॉन्टॅक्ट्स यूज करून की 10वी जाता तितली बेगीन सुरू करपाची. एटलिस्ट 10वी आनी 12वी ह्यो 2 गजाली हे ऑन प्रायोरिटी जावपाक जाय. सगळीं लेक्चर्स जी रिकॉर्ड जातात ती तुमकां आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवपाक मेळटली. सो चुकता अशें कांयच जावचें ना. आनी एक दुसरी गजाल फाल्यां सावन 1 जुलयाक सावन सकाळीं 8 ते 10 कंटिन्युअसली ही लेक्चर्स आमी जेन्ना आमी पयलो प्रोमो जेन्ना आमी ऑन एअर घालो तेन्ना म्हाका दिसता आमी मंडे टू फ्रायडे म्हणिल्लें आनी वी आर एक्चुअली थिंकींग की बिकॉज प्रोडक्शनाचो लोड इतलोच चड जातालो प्रोडक्शन एंड पोस्ट प्रोडक्शन दॅट वी थॉट दॅट वी वूड स्टार्ट वीथ मंडे टू फ्रायडे. बट वेन वी स्पोक वीथ अवर टीम they were so excited to see the enthusiasm of teachers that they said that we are not worried about production now, let us only keep the pace with teachers. Now it was our responsibility to keep the pace with teachers. So finally we decided that not Monday to Friday, we can go Monday to Saturday and we can give, as we are discussing with Director of Education also yesterday, 2 lectures for each subject every week according to the shooting schedule. So that is what we are doing. 10th, very very soon we will be coming to you with 10th standard also. But this is major. I think इतल्या स्केलीचेर गोंया भितर एज्युकेशन सेक्टर, सिवील सोसायटी, स्टुडंट्स, पेरंट्स, मिडिया असो एफर्ट्स केन्नाय जालो नाशिल्लो. सो आमी शिकतात. लेक्चर पळयतकीर घडये आमकांय याद जातली आमी हायर सेकंडरी आसतना कितें करताले तें, कितें करपा जाय आशिल्लें आनी कितें केलें ना तेंय बी. सो आय थिंक दीस इज अ ग्रेट एक्सपिरियन्स फॉर एवरीबडी. जी सजेशन्स आसात ती आमचे मेरेन पावयात. वी वूड ट्राय टू इम्प्रूव बिकॉज वी आर ऑल्सो लर्निंग अँड दीस इज जस्ट लर्निंग फॉर एवरीबडी जशें मुख्यमंत्र्यान म्हळें. सो थँक्स अ लॉट डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन. वी एक्सपेक्ट युअर सपोर्ट. सो प्रिंसिपल ओके डेफिनेटली इट इज बिकॉज ऑफ यू दॅट वी आर हियर टुडे. आमोणकर सर, लुपीन वू आर सपोर्टींग अस. हांव सगळ्यांचे उपकार मानता आनी कार्यावळ हांगाच थांबयता कारण एक गजाल जाली, कार्यावळ सोंपता आनी म्हाका दिसता अभ्यासक्रम सुरू जाता अशी परिस्थिती. थँक्स अ लॉट. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.